Sri Krishna Sarkar. Support the demands and defeat the cut motion. Sir, demand number 7 settlement and rent recordaचेर उलयता आसतना म्हाका सांगून दिसता की आज प्रत्येक टायम आमी पळयता की थंय शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणून खुबशीं कामां जायच ना. चड करून ड्राफ्ट्समॅनाचें सांगलें जाल्यार ते हो ना म्हणटा तो ना म्हणटा आनी अशीं कामां करून पेंडींग उरता. एकदां अशें जाता की खंयची तरी आमी झोनींग सर्टिफिकेट मागपाक वता आनी ती झोनींग सर्टिफिकेट पसून आमकां सारकी मेळना. म्हणजे दाखयता आसतना खंय तरी पाटली नॅचरल कवर्ड नाल्यार पाटली सेटलमेंट करता आनी थोडे जे हाचो फायदो उठयता गैरफायदो उठयता आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंटाक खंय तरी नुकसान जाता. सर, डिमांड नंबर 16 कलेक्टरेट दोनूय उलयता आसतना म्हाका सांगून दिसता की आज सावथ गोवा कलेक्टराच्यो नॉर्थ गोवा कलेक्टराच्यो दोनूय वेबसायट्स आज खंय तरी आउटडेटेड जाल्या. खंय तरी इन्फॉर्मेशन सारकें डिस्प्ले केल्लें ना आनी खंय तरी ज्यो स्किम्स आसा नाल्यार सेंट्रल ज्यो स्किम्स आसा त्यो कांयच कोणाकूच कळना आनी त्या खातीर त्यो म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक एवेल करपाकूय त्रास जाता. त्या खातीर हांव मागतां की हे जे सायट आसा ती कोंकणीनूय आसची म्हणून आनी प्लस एक ग्रिवन्स पोर्टल तांणी ओपन करचें. म्हणजे कोणाकूय एक सामान्य मनशाक सपोज आपली ग्रिवन्स कितें आसा ती घालपाक जाय जाल्यार तो घालूंक शकतलो असो. सर, रेव्हेन्यूचें उलयता आसतना म्हाका सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करन दिसता की ताणें SIT फॉर्म करून म्हणजे आज एक न्ही दोन न्ही जाल्यार 100च्यो केसीस म्हणजे लँड ग्रॅबिंगाच्यो. सर, हो बारीक फिगर न्ही, 1-2 केसी न्ही 10 केसी न्ही जाल्यार 100 केसी म्हणजे ह्या एका म्हयन्या भितर दिसता म्हाका आज आमकां सांपडल्या ज्यो लँड ग्रॅबिंगाच्यो केसीस आसा आनी ह्यो केसीस एक लॉजिकल एंडाक पावतल्यो ताचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. मुखेलमंत्री हाचेर लँड रेव्हेन्यू कोडान दुरुस्तीय करतलो, ताचो कायदोय हाडटलो. पूण ताच्या खातीर खंय तरी आमी सगळ्यांनी आज मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करपा जाय की SIT फॉर्म जावन एक बरी गोश्ट जाल्या म्हणून. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें उलयता आसतना आमी सगळीं सायक्लोन्स पळयल्यात, तावटे सायक्लोन पळयलें जाणें करून आमकां खूब त्रास जालो. सगळ्या प्रॉपर्टीची नासधूस जाली आनी नासधूस जातकूच दुसरे दिसा नाल्यार ते 20 दीस आमकां तें जे डॅब्रीज आशिल्ली जावं ती झाडां जावं नाल्यार वायरी पडिल्ल्यो ती काडपाकूच लागली. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतां की डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर सगळ्या मुन्सिपाल्टीक कितें तरी फंड दिवचो जाणें करून आमकां एक सपोज एक मशिनरी जाय नाल्यार ट्रक्स जाय नाल्यार कटींग मिशीन्स जाय, लेबर घेवपाक जाय. कित्याक आमी पळयता की मुन्सिपाल्टी कडेन पयलोच लेबर शॉर्टेज आसा आनी जेन्ना अशे अपघात जाता नाल्यार अशी ट्रॅजेडी येता तेन्ना आमचे कडेन कोण लेबरूच नासता काम करपाक. आनी अश्यो जेन्ना गजाली जाता तेन्ना म्हाका दिसता चडांत चड लेबर बेगीन त्या स्पॉटार पावन ते क्लियर करपाक जाय. त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हांव उलयलां आनी ताणें सांगलां, ताणें एश्युअर केलां आमकां की आपूण तुमकां मुन्सिपाल्टीक आनी लोकल बॉडीज ज्यो आसा तांकां आमी ह्यो वस्तू दितले म्हणून. आज गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेतिल्लें की अपार्टमेंट प्रॉपर्टीज ज्यो आसा म्हणजे जे आज कल्टिवेट करता तांच्या नांवार करतले म्हणून. त्यो सर अजून जाल्ल्यो ना. आज जे खरे हातून जे अपार्टमेंट प्रॉपर्टीजाचे मालक आसा नाल्यार खऱ्या अर्थान ते कल्टिवेट करता, सिन्सियरली करता, म्हाका दिसता तांच्या नांवार त्यो प्रॉपर्टीज करून दिवपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा मंत्री तातूंत अवश्य हें करतलो, आपलें लक्ष घालतलो. सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हो खूब व्हडलो विशय. सर, आज आमची मुन्सिपाल्टी गोंयांतली लोकवस्तीन सगळ्यान व्हडली मुन्सिपाल्टी. म्हणजे जेन्ना मडगांव आसा, पणजे आसा, पूण सगळ्यांकूच व्हडली वास्को. आनी वास्को सगळ्या गोंया परस म्हाका दिसता चड गार्बेज आमी जनरेट करता. आज अरावंड 30 मेट्रीक टन्स आमी आज डेली गार्बेज हें करता आनी ती वाडून वाडून आनी 10 वर्सांनी 50 क्युबीक मिटर जातली. सो खंय तरी हाजेर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटा अंडर खंय तरी लोकल बॉडीजांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. हांव परतो एकदां अभिनंदन करता आमचे मिनिस्टराचें की आमच्या मुन्सिपाल्टीचो थंय पयलो म्हणटा तो लॅगसी वेस्ट आशिल्लो, तो लॅगसी वेस्ट सगळो क्लियर जातकूच पसून परतो आनी एक डंप रेडी जालो आनी तो काडपा खातीर आमकां कोर्टाचे पसून स्ट्रिक्चर जायले. पूण तेन्ना खंय तरी ऑनरेबल मंत्र्यान भितर इंटरवीन करून आमकां खंय तरी रिलीफ दिलो आनी आज तांच्या आदारानूच खंय तरी आज मुन्सिपाल्टी इल्ले इल्ले करून ते क्लियर करता. सर, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की आमच्यो थोड्यो अरावंड 5000 क्युबीक मिटर बेल्स आसा त्यो काडपाची गरज आसा जाणें करून थंय आमकां जागो एक रेडी जातलो. सर, एनिमल हजबंड्रीचेर उलयता आसतना म्हाका
मंत्र्याक सांगन दिसता की आज खुबश्यो गोष्टी वास्को अश्यो घडल्या. म्हणजे लास्ट टायमूच एक गाय तिच्या हातून भितर एक रॉड गेलो. म्हणजे ती उडकी मारताली आनी आमी जे कंपाऊंड वॉलाक अशे रॉड्स लायता तिका रॉड्स लागले आनी तो रॉड भितर गेलो आनी रॉड भितर वतकूच तरी पूण ती आटोक्यान येनाशिल्ली, धांवताली. म्हणजे गाय जाचे पाडूक पयले एक्सिडंट जाल्ले म्हूण तिका आमी दवरिल्ली. तो रॉड घेवन ती 4 दीस भोंवली. आमी मिनिस्टराक एप्रोच जाले, आमी एक ट्रँक्युलायझर हें दी म्हणून गना बरोबर ते मारपाक. पुणून ताजो पसून इफेक्ट जालो ना, कित्याक एक तर तें इंजेक्शन जें आशिल्लें तें खूब तेंप म्हणजे ताजी चड युटिलायझेशन जायना, सो ताजें इफेक्टिवनेस नाशिल्लें. सो लास्टाक ते एक सिरिंजान घालून ते आमी गायचेर मारपाचो प्रयत्न केलो आनी तरी सुद्दां म्हणजे तें इतलें इफेक्टीव नाशिल्लें. म्हणून खंय तरी आज सरकारान हाजेर गांभिर्यान विचार करपाक. आज कित्याक सगळे कडेन खूब कडेन अश्यो केसीस जातात जंय ट्रँक्युलायज करचें पडटा, एनिमल्स आमगे हाता भायर वता आनी त्या खातीर खंय तरी हांवें मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केला की इंजेक्शन्स आनी गन्स ह्यो प्रत्येक तालुका वायज तुमी दिवच्यो म्हणून. तशेंच आज आमी पळयतात की गोरवां ही सगळ्या कडेन आमकां दिसता. ही कित्याक दिसता आमकां की पयलीं ज्यो चारो करताली म्हणजे गायो एका कडेन खंय तरी चारो करपाक वताली एका ग्रावंडान आनी आज ते ग्रावंड्स काबार जाले. आज ग्रावंड्स ना म्हणून खंय खंय ती भोंवतात तातूंत भितर कितें जाता की आज गाबन जायना. थोड्यो गायो गाबन जायना म्हणटकूच तांकां ताजे ओनर्स काडून सोडटात, ताजो यूज कांय नासता. सो त्यो हें जाल्यो की ते आज रस्त्यार येतात, मागीर एक्सिडंट जाता. ह्या दिसांनी पावसांनी तर रातचे आनी चड एक्सिडंट जाता. त्या खातीर खंय तरी टेम्पररी मेजर जो पर्यंत कॅटल पावंड मेळना तो पर्यंत तांची शिंगां नाजाल्यार कितें फ्लोरसंट पेंट मारून म्हणजे एटलिस्ट दिसपाक लोकांक अशी तुमी सुविधा करून दिवची. म्हाका दिसता गौशाळा ज्यो आसा, ध्यान फावंडेशन एक आसा, ज्यो अश्यो 1-2 गौशाळा आसा, हांकां सरकारान खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आमच्या वास्को एक 4-5 इन्सिडंट जाले, तातूंत आमी पळयलें की ह्यो गौशाळा म्हणजे गौशाळा ज्यो आशिल्ल्यो त्यो इमिडिएटली येवन तांणी आमकां मदत केली. सो खंय तरी त्योय बी खंयच्या तरी फंडाचेरूच चलता. सो गव्हर्मेंटान तांकां कितें तरी अनुदान दिवचें आनी तांकां खंय तरी सपोर्ट करचो असो म्हजो एक रिक्वेस्ट. सर, डिमांड नंबर 66 फिशरीजाचेर उलयता आसतना हांवें 0 आवराकूय मेन्शन केल्लें. वास्कोची जी आमची जेट्टी आसा ती वायट अवस्थेन आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरान हांवें सांगतकूच इमिडिएटली ताजें एस्टिमेट करून टेंडर केलो आनी खंय तरी शेनवारा ताजें काम स्टार्ट जाता. पूण सर, आमचो प्रॉब्लेम तातूंत सॉल्व जायना. आमकां थंय 200 बोटी येता आनी जेन्ना 5 नाजाल्यार 4 बोटी लागता, दुसऱ्यो बोटी येवन ताज्या फाटल्यान लागत रावता आनी जी सगळ्यान फाटली बोट येता ती खंय तरी माल देंवयता आसतना एक तर तांकां देंवोवपाक मेळना आनी सपोज मेळ्ळो जाल्यार सगळ्या बोटींचेर चड येवन तांकां माल देंवोवचो पडटा. तातूंत तांच्यो बोटी डॅमेज जाता. बोटी डॅमेज जाल्यो जाल्यार त्यो रिपेर करपाक थंय फेसिलिटी ना. तांकां खंय तरी साळान नाल्यार कुडबॉन अशें व्हरचें पडटा. तातूंत भितर आनी लॉस जाता. सो हांव सरकारा कडेन मागणी करतां की आज MPT म्हणटा तो आपलो जागो म्हणून, खंयचो तो MPT आपलो जागो म्हणटा हांव नकळो. MPT आज अशें जाल्यार सगळेच आपलेच जागे म्हणटा. पूण हे आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार भाव फिशरमॅन पयलीं पसून थंय धंदो करता आनी तांकां प्राधान्य दिवन इमिडिएटली तांकां ती जेट्टी बांदून दिवपाची अशी करची. सर, 2 मिनटां. सर, तांचो वॅट अजून पर्यंत रिएम्बर्स केल्लो ना. 2 वर्सां 2020 आनी 21 आनी 21 आनी 22 हो दोनूय तांचो वॅट इमिडिएटली तांकां रिएम्बर्स करचो, जाणे करून हे जे ट्रॉलर बिझनेस करता तांकां खंय तरी मातशी इल्ली सवलत मेळून तांकां फुडें धंदो करपाक प्रोत्साहन मेळचें. सर, काबार करचे पयलीं आज फॅक्टरीज आनी बॉयलर्स म्हणजे डिमांड नंबर 59 उलयता आसतना आज वास्को एक टायम बॉम्बाचेर आसा. पयलीं आनी कसलो बॉम्ब आशिल्लो हांव नकळो, पूण थोडे आज टँक्स आमच्यो शिफ्ट जावन जुवारी इंडियन ऑयल टँक शिफ्ट जावन खंय तरी वास्कोचो लोड कमी जाला. पूण एक आमोनियाची जी टँक आसा जुवारीची ती अजून पर्यंत थंय आसा आनी त्या खातीर खंय तरी हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तुमच्या इन्स्पेक्टरांनी खंय तरी वचून पिरियॉडिकली थंय इन्स्पेक्शन्स करपाची गरज आसा की खंय लिकेज आसा की ना, की अजून पर्यंत म्हाका दिसना खंयचोच इन्स्पेक्टर थंय पावला. त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की इमिडिएटली ऑन प्रायोरिटी म्हणटा तश्यो ह्यो सगळ्यो ज्यो हें आसा फॅक्टरीज तांचें इन्स्पेक्शन जावचें. सर, आज एनिमल हजबंड्रीचेर एक पॉयंट उलोवपाक विसरलो हांव, तो उलयता आनी म्हजें काबार करता. आज गोंय राज्याचें म्हणजे दुधाची जी आमकां जाय ते 3 लाख लिटर आसा आनी गोंयान फक्त एक 80,000 लिटर आमी प्रोड्यूस करतात.
आज खंय तरी श्वेत क्रांती नाल्यार व्हायट रेवोल्युशन जे आमी म्हणटा तें सुरू करपाची गरज आसा. ताज्या खातीर ती फॉर्डर पॉलिसी पयली हाडपा जाय. आज आमचें जें शेत जाता तें सुकता आनी खंय तरी पिड्ड्यार जाता नाल्यार कोण तरी ताका उजो घालता आनी तातूंत भितर आनी लॉस जाता. सो म्हाका दिसता सरकारान हे ग्रीन फॉर्डर पसून मेळून ते जे कॅटल ओनर्स आसा तांकां दिवपा जाय. ताणें जरी म्हणजे जाणे करून ते रस्त्यार येवपा ना. त्या खातीर ह्यो दोन पॉलिसी हाडपा, पोल्ट्री फार्मींग हाका प्रोत्साहन दिवपा जाय. हे सगळें करता आसतना हांच्या खातीर स्किमी काडप आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक तातूंत भितर एक बरे तरेचें एक एम्प्लॉयमेंट दिवपाचो सरकारान प्रयत्न करचो असो म्हाका दिसता. देव बरें करूं. येस.